वय या नी रेंज मॅटिंग ना रेंज ना म्हणून वचोय झाडाचे येयला एक व्हिडिओ कॉल करू द्यालो दुसरी ना त्या दिसा मुगे केस काय दाखोवपा मेळना तेका आयज पूण दाखयता केस आता लागो जाल्यार चोयता आ लागलो आवय हॅलो जयश्री मुगो हो कोण रे तू म्हाका वळखी ना तू हांव साबुसण्या साबसत्या हेचकी कितके दे रे ते गड्या शेपडी अशी ते दिसा तुवें सांगू ना मुगे ते मेंढऱ्या केस बरो दिसनाय म्हणून तेका लागून हांवें फेर मारला आनी सोमते स्ट्रेट केले बरो दिसनाय आय सायबा तेच जाल्यार हांव त्या पयलीं आलो ते शिकोवं येता होय 5 मेळ्ळे आमी गार्डना तो बरें बाय बाय आज मुगे नवऱ्यान म्हाका डेटी पयलें साबसत्यान आवय कितें सांगपा तुमकां म्हाका तो तू लायक जाता म्हळ्यार म्हाका तेगे ते मेरवां केस कशा लायक जाय हय आयज म्हाका तें डेटी पयलें म्हळ्यार की तूं हो जाता ते हाबा 5:30 जावन गेली आनी हे 2:05 येना हेल आसतालो हाल काय कोता आम छोटू टायम मारेन तेंक रावते पूण ते आम ते ना टायम मार रावने फाट पळय म्हणजे खूंय पावल गाई आटेर कितें जाल गाय तेका हे ना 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 चाल गाई खूंय पावल गाय तो टेंशन जाता म्हाका सारकी सडेजा अरे मुझे ताकि हे जे भुरगी जोडून गेली ते मरे आमकां मेळ्ळे ओह नो कितेची होता मरे जोडवा सारकेची एक लागायची सायकल गेल्या आज कोणा फार येता म्हाका सायडोन सांगितलं हांवें काडना घरी येता मरे जोडवा सारकी आज एकट्यान एकट्या उबा आसा या म्हण बसया हिंगाच रावतलो चेडवा नाव तुझें कितें गो कितें रे काय ना नाव चाललें सांग म्हाका नाव तुझें कितें गो सांग म्हाका ना तो रसो चुलो करता चेडवा कागो जाता ओय जाता चेडवा तुजो जाता तू म्हाका पळयना हांव तुका पळयता तूं म्हाका पळय काजार जावया टेटेन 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 टेटेरेरेन टेटेन जिस व्यक्ति को आप संपर्क करना चाहते हो वो अभी व्यस्त है थैंक यू ए बसंती इस कुत्ते के सामने मत नाचो रॉन्ग दे ए सुनिया मरे नाचना का आवय मामा नालगे आवय पाय गेलो आवय मुझे तू मुझे गर्लफ्रेंड आउ किकोता तुगे गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड नी जातो आले गर्लफ्रेंड जातो मरे हांव ट्राय कोता तू ते जेव्हा छोटा सोना ना सोना सोना कैसो सोना ना सोड मरे म्हणजे ए माझा Test.
वाचराव तू इंग वाटेश्वर hey छोडवा hands up down up Aset. Eso. Isyo isyo kayo ano naros Eso, ingat. Ingat bro, ingat. waraw nah ini lah body shot Ingat. Tidak. Itu ingat. Ingat coy. good समजाला तुमच्या चढ झाले दिसना तुमच्या वा ते मुगे हिरो येता आमच्या थोड चाल ना सावता असू मुला अरे मुगे हिरो येता Hero. Am भी नाही तिथे hero. नाही हो ते मुगे हिरो येता गडियाचे बसून Ada ingat. Yo. Hai, bang. Bawa. Ini dia tu. Ini kali dah. Somar kadri. Oi, Zaina. Wo, ni Paulo. हॅलो Ni lodya. तू हुंची कोणता ताळरी तू यो म्हणला मारकू तू कोणा कोणता ताळा रे आम तुक सांगला त्या का मग आम आणि दुसऱ्या कोणाको अटॅक केलं मग बाळ पडायला आमचं अटॅक केलं क्या सोलो मार पड रे आव तुम काय आमचं पास तात ना त्या का सीएम सोने दो पास मा पास पीछे होते हैं क्या सोलो Awoi मार गातो मर एवा मार रे आव तो ले गुंता बरे आपण गेले आपण अरे हा मरे तू बरो हा बरा काय झालं ना मरे काय झालं मग चल ए ती मग चल बस आम्ही काय ती बसा होय, होय, चल बरं बघू. अरेस कोणशी चल या बस आम्ही चान्स लागेल बोर की झालं ना आम्हाला जाऊ रे सांग तूच न रे तो ते तो चायना बेबी के सोय तिथे येलो तो हा वय आऊ तो चायना बेबी गेल ना हा आऊ गे किती जात रे आऊ गे हा गे सैरी का तू केलं सैरी अरे आऊ मरे तिंका मग होता तेंगे तिंगा तू ती काम कोता आणि माग दिसल त्या तू के घर म्हण हांव सैरी के समजत ते के घरा येल मुस्तानी तू जाणे तू जाय मग तेत गे मी तू म्हटले सांगते मला मरे ते दुसरे तू चलता आणि तू म्हणजे मना जाय तू गेला रे ओय गे होय रे ते पाहिजे लिहिली किती अगत रे किती अगत किती वगत मिळाली तर न ग गेलो तो सकाळ गेलो अजून घरा कळेल ना मागीर घरा एकल्याक सोडू कोणा तेका लागून घरा ऐकल्या का सोडू पडता हय नाही एक बाय भांडवर घरा हय तू कळतो ना ग हा आता तू हय. आता बसया न्हू होय बस हय लाभ करूया मातशें लाभ करूया चांगली करूया हय हय या या बाकी तू तिरान दिसली ते दोन विरान दिसली गो ते दोन कुश आवय सॉरी गो आता सॉरी आणि म्हणटा की तू लेट येतो म्हाका बाबा ऐकल्या खूप इंकोणे पिला भाजी पोका आसमान वयलो जाय कितको चाललो रे तू आवय
नेक्स्ट टाइम सा टाइम मारे तो ना 5 मिनिट पयलो येईल राव पयलो आहे रावतलो राईट का होय जाण मरे आवयता होयता हांव पावूच मुगो ना रे बाबा गरज ना आणि फ्लॅट जर आले रे प्लेजर आले तो सारखे हांव चल बरे हांव बरोबर ना हा बरें चोय हे चोडा ते चोडा बी चोय नाका हे ना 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 दोळ टाकूनच नको कारण आपण गेल्या रस्त्याचे फोटो मरे हा मागीर दोळ ओपन करून वयता बरे चल बरे बरें तो सारकें हांव आसा चल बरे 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 बाय बाय बरं ना मजा आहे. ए, बाबा मागचं काय केलं तुला? हॅलो पापा ओय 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 पावत येले ओय तो आठी हा ओय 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 पावत येले आया काय आता अरे पापा फोन मग यो हो, हो, ती वाटेर म्हणून गाडी. अरे पापा कोडो नाकने पापा कोडो नाक म्हणून. ओयचा ना ओयचा बरे कोण असा? बरे हा, मेची बरे. मागी हा, बरे, बरे. फोन करा हा, बरे बरे बागी, मेळा, नाही मेळा. हा, बरे कसा? हा, पण मग. हिरमा घ्या आवाज असं. पाटण्या हा, हे बघ. किती डॉलर आहे? कोणा बाय मुटा कोणाचं? कोणते आणि ते रे ते. कोणते आधी चैलं नाही. होय. ऐक, ते. अरे कोण रे ते अरे तिथंच ते सैरी काय गेलं की? सरी ते मोठे बोबरी ना रे हा. ते ढेबरी काम झाला ते ढेबरी काम झाला ते रे ते सगळं चाललं ते हा ते सिरवी दोर आलो ती ओय, ते बरें दिसता चालेल रे. चालेल जाऊ तिथे. होय कोणा मोकोडे तुका रे हा. तुका रे माको चाल रे माको रे माकोडे. झाले राव रे तू व्हडले भाव न्ही होय असे तू मागी जाऊ काचा अरे ना रे म्हाका तू कित सांगले मरे की जाले अरे हांव की जाले हांव इंकित आयलो तो जाणटो कित्याक व्हेजिटेबल हाडपाक गार्डना व्हेजिटेबल आता रे हा गार्डन गार्डन? व्हेजिटेबल हा गार्डन बोरू अरे ते रे कोण ते रे जोसरीन रे हांव ते जोसनी होय सायकल झालं होय झालं आणि मग सांगवता नाही, ते- बाय काय रे तू सांगेल ना रे आताची हा, सांगितलं होय. चल बरं काका उडी आहे. हो कचरा उडला मरे होय, काका. ए, तू बसा ना. होय बरोबर आवय रोकडे चापाच कोण जाय मरे चापा- आजूच आहे? नाही आपूचे? नाका कायत लोक आपोय आले रे जायत लोकांना रे हा लोका काजरा आबू मानी हा. लोका डायरेक्ट हनीमून आपोया कित म्हण रे लोका डायरेक्ट हनीमून आपोया नी रे